धोणाची जेन्ना गर्दी पयली लोक मरता तो शिरगांव लोक मरता तो पयलो ते धोंड तांकां सेव करून गेले ते मेले त्या थ्रू हिरोज पळय तुका ते थ्रू हिरोज कोण ते मेले न्हू तांकां मरताले गर्दी करून चिड्डून लोक मरोंक लागून तांकां दिसले धोणाक आमच्या कोण 6 जाण मेले तांकां दिसले की 6 जाण ते लोक मरता चिड्डून ते 6 जाण धांवून गेले तांकां सेव करपाक गेले आनी ते बाबडे चिड्डून मेले ते आतां कोणाचे ब्लेम हांवें व्हिडिओ काडलेलो आसा आमी सगळ्यांचे आमचे ब्लेम घेता म्हाजेर हांवें व्हिडिओ काडलो म्हाजे पयलीं ब्लेम घेता हांव शिरलो म्हाजो म्हणून आतां गव्हर्मेंटान खूब कितें कितें केलां सीएमान आमकां रोड वायडनींग केलां रिस्ट्रिक्शन कित्याक शॉपां नासतलें एक शॉप नासतलें म्हणून आमी धोणाक लागून वावरता आमची सगळ्यांची जात्रा ही की आमची जात्रा आमी गांवकार म्हण भाजप आमची जात्रा न्हू धोणाचे दोन बेश्टोच जायना हांगा दोन कोण जाता दोन आमच्या हांगा येवन सांगणे करता देवी कडेन तो दोन जाता आपले बाबा भुरगे बरे आवय बाबा सांगणे करता देवी आपल्या भुरग्याक बरें कर तेन्ना तो धोंड जाता फुडलो बेश्टोच येयलो आनी कोण आपण धोंड आपल्या उमेद आपलो फ्रेंड धोंड जाता म्हणून तूं धोंड जावपाक शकना आनी मरे तुमी आमी रिक्वेस्ट करता दुसरे कडेन सगळ्यांक आमी आपली रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची जात्रेची आपण कितें करपाक शकता आपण गर्देक ते आडोवंक शकता का आपण धुकलूंक शकना अशें धुकलूंक जाय मेन धुकलूंक एक कित्याक एक बायल चलोवन येता आतां बोमाडे एकता पळय बोमाडे घेवन भोंवता सगळ्याक आमी तांकां बंद केलो ड्युटी एक मोठी फुडली जात्रा 21 एप्रिलाची बरे भाशेन एके तरेन एके लायनीन म्हणजे कितें आसता सगळ्यांक घेवन वांगडा सहकार्य दिवन प्रत्येकान आपले सहकार्य आमी जितले प्रयत्न करता चौगुले तितले बेगीन देव भायर काडपाचे तितलेय प्रयत्न करतले आनी तुमकांय सहकार्य करतले ताचे तुमी आमकां सहकार्य करचे आनी बरे रितीन फुडली जात्रा बरे भाशेन करून घेवची इतले तुमकां हांव नमस्कार करता विनंती करता एका जबाबदार आमी धरू कारण मी म्हाका अमकणासून पयलो अमकण फोडटा म्हणजे पळयत हांव अमकण आमचे फोडटा पयलो हे करता पळय हे करता हांव मी रोखड वळखना पयला तर सांगता कित्याक आमच्या मनात भक्ती आसा देवीक लागून आनी आतांच्या भुरग्यांक दिसता कितें कशें शोभना देवीचें कोण घेयना बाजारात भोंवता आतां तुमी म्हणलेले सकाळी सोडले की वायट जालो ना आमच्या म्हणलेले सकाळी सोडले की कपडे काडचे पळय बाजारात वयता हांवें कलेक्टर सांगला आंदोलना पयला म्हापसा ही आमची जागा सगळी बंद करची 2 दीस कित्याक आमी आमचीच लज काडटा सांगता कित्याक आमी इतले एक म्हयनो एकच धरता पण लज दिसता आमकां आमच्या अंगान सांगपाक लागून कित्याक आमच्या भुरग्यांक कित्याक फकाणां दिसता तेन्ना हिंवा लागलो आमची चूक जाली मागीर हाडटा मागीर नाका हांव बरें सांगून लागता परत अशें जावंक जायना ती छुट्टी फाटली व्हडली कमिटी ब्लेम करूं नाका जी घडपाची आसा ती गोश्ट आमच्या घरांनी घडयल्या कमिटी कोणाक ब्लेम करूं आयज सरकार कडेन आसा आयज आमी मस्ती करता गेल्या फावटी तुमच्या कडेन फक्त फक्त एकदा केन्नासून हाडपाक तेन्ना एकच धरता तुमी एकटे कमिटी घेवन कमिटी सांगता ताची म्हाजो लेबर हांव बोगरे वयलो आनी हांव बोगरे वयलो म्हाजो हांव म्हाजें काम बोगऱ्या हांव एकूच सांगता आनी एक भाव कडेन सांगून देवळा कडेन 1000 मारान एक कसलो लिंबू सोडत घेवन ठेवला अख्खं भायर दिया त्याची पाहिजे खर्च जाल्यार मोठ मोठ देवीचा पदार्थ आपल्या घेतलेलो वयता आणि त्याच्यानंतर मागीर मंदिर आसा वेळेचो पदार्थ घालून वता थंयसर पुजा अर्चा झाल्या नंतर मागीर 10 जाणां ग्रामस्थान कोण वता तो कोण जाल्या नंतर मागीर मायक्रो वचून सुवासून जगासून गांवोगावी प्रोग्राम सुरू करता ही 4 दीस प्रोग्राम चालू आसता आणि त्या घरोघरी वयता आणि मागच्या दिसा सगळ्या लोकांक सगळ्या गांवांत पुरो जाल्या नंतर देवीचें पुनरावलोकन करता ते मंदिरान देव मंदिरान देवता ही प्रक्रिया आमची 5 वर्सांची सादारण प्रती आमकां झाली आणि ह्या दरम्यान कितें जाता की दोन प्रकार ह्या सारको देवदर्शन जाता देवळात चालू आसतलें आनी 2 प्रकारची चालू आसतलो आनी त्या दरम्यान सगळ्यांनी आमकां ग्राम भाविकांनी जोडाने आमकां सहकार्य केलें आनी अशी जी घटना घडल्या पयली घटना केन्ना निजेर जावन याद करपाक घडोवंक जायना त्या खातीर तुमचे सगळ्यांनी हांव सहकार्य अपेक्षीत करता आमी काय करता आनी सगळ्यांनी सहकार्य दिवचें आमची जात्रा म्हणूची 2026ची वैशाख सुद्धा पंचमीची 21 एप्रिल 2026 बरे भशेन पुराय आमचे लागता आम्ही देवस्थान थंयसून पर्यंत ते पार्किंग पर्यंत इतले लक्षात दवरला सगळ्यांनी भाविकांनी
येता हे सगळे भितर कॅप्चर जातले आमचो जी कोंकणाच्या फुडल्या व्हडलो कंट्रोल रूम आसतलो थंय व्हडलो स्क्रीनी आसतले पुलीस प्रशासन सगळे थंय बशिल्ले आसतले आनी थंय आमी ऑब्जर्व करतले खंय खंय कितें कितें चल्लां तें कॅमेराचेर सगळें दिसतलें स्क्रीनीचेर ह्या स्टेप्सांचेर हांगा मायक सिस्टम आसतली हांगा जर गर्दी जाली जाल्यार तुका योग्य त्यो सूचना दिल्यो वतल्यो हांगासर प्रशासना कडल्यान थंय कोंकणाच्या थंयसर मायक सिस्टम आसतली थंयसरूय तुमकां योग्य त्यो सूचना दिली वतली ते तुम्ही सूचना पाळच्यो आणि देवस्थान कमिटीने जे सांगला तेच्या प्रमाणे तुमकां सांगपाक जाता की प्रशासनान योग्य ती काळजी घेतली आणि मोठी वेल्यान ते हांगा मंदिरा पर्यंत एकही दुकान घालचें न्हू अशें ऑलरेडी प्रशासनान आदेश जारी केलेले आसा जरी कोणी थंय मज्जाव गेलो जाल्यार त्याच्या खातीर स्पेशल स्क्वॉडूय तयार केलेलो आसा तेचोय आदेश जारी केलेलो आसा त्याच्या बरोबर फांबेदार पुलीस पीडब्ल्यूडीचे एक गाडी असतली लेबर्स असतले इमिडिएटली ते दुकान उखलून वेले वतले सो तेन्ना लोकांनी सहकार करचे पुलीस प्रशासनाक बचाव करचो न्हू हो उत्सव सगळ्यांचो भक्तगणांचो तो व्यवस्थित रित्या पार पडचो ही अशी एक अपेक्षा आहा तुमच्याकडे जशें देवस्थान कमिटीन सांगिल्लें आहा कोण जे आहा तेंच्या खातीर ही जे मुख्य द्वार आहा जो उत्सव आसतलो त्या उत्सवाक मुख्य द्वारांतल्यान कोण अशें घेतले ही जी डाव्या सायडीची स्टेअरकेस आहा थंयसान भितर वचले आणि जितले भाविक लोक आहा जे फुडल्या सायडीच्यान जसमोटच्या सायडीच्यान येतले तेंकां ते स्ट्रेट अशे ह्या मदल्या लेनींतल्यान वचले भितर अशें येवचें ना थंयसर 2 गेट्स केल्ले वतले जशी आमी तिरुपती वेगवेगळ्या व्हडल्या व्हडल्या देवस्थानांनी जे क्यू मॅनेजर आसता झिगझॅग त्या प्रमाणात तशे थंय वयतले थंय पेंडॉल घातलो वतलो आनी थंयसर लोक रांगेंत थंय उरतले आतां परत जे मायनिंग एरियेंतल्यान तशे येतले तेंच्या खातीर 2 क्यू मॅनेजर फाटल्या सायडीच्यान दवरले वतले कोणीच गडबड करची न्हू की अशें की फुडल्यान आयले बेगीन पावतले फाटल्यान आयले लेट पावतले अशें ना समान आमी क्यू घातलेले फुडल्यान 8 घातलेले आनी फाटल्यान 8 घातलेले सो दोनूय जे लोक भाविक फाटल्यान येतले आनी फुडल्यान येतले तेंकां तितलोच टायम वयतलो आनी फाटल्यान अशें आयल्या उपरांत ह्या गेटी कडेन फक्त 2 रांगो जातल्यो आनी 2 रांगेन ही जी सायडीच्यान जी स्टेअरकेस आहा त्या स्टेअरकेसींतल्यान वतले जेन्ना दोनांची गर्दी चड जातली तेन्ना आमी लोकांनी हाडयतले जेन्ना लोकांची गर्दी कमी जातली तेन्ना दोन सरळ वयतले तेंकां कोण हाडोवचो ना तेंच्यांनी आमकां देवस्थानां आनी प्रशासनाकूच सहकार्य करचें हो आमचो एक मुख्य उद्देश आसलो त्या प्रमाणे तेंचे कडेन मांडलो आनी तेंचे काही विशय आसले ते तेंच्यांनी आमचे कडेन स्पश्ट केले आनी जे कितें तेंच्यो डिफिकल्टी आसा पळय त्यो आमी तेचेर विचार करतले आनी त्यो मोकळे विचार करून त्यो ह्या त्रुटी आहा त्यो कमी करतल्यो कित्याक खुबश्यो त्रुटी आमचे कडेन आसल्यो ना अशें न्ही कित्याक जे आस पासून देवस्थानाचो जात्रा जाता पळय न्हू ही आतां नवीनूच जात्रा अशी काय ना आमी वर्सांनी वर्सां आतां जात्रा घडटा हांगासर तेच भशेन जाता पूण जे लास्ट इयर जालें कशें घडलें कितें घडलें तें देवीकूच खबर आसतलें आमकां कांय खबर ना कित्याक पूण तें धरतना कितें आसा जबाबदार धरतना कितें आसा एडमिनिस्ट्रेशनाचेर येता देवस्थान मॅनेजमेंटाचेर येता म्हणून तें आतां आमी कोणाक दोशूय दिना जोणाकूय दिना कोणाकूच दिना पूण जे कोण ह्या अपघातान दुर्घटनेन गेले पळय न्हू त्या बद्दल आमकां अवश्य दुख्ख आसा पुणून आमी जे कितें हेच्या फुडें स्टेप्स घेतले पळय न्हू तेचेर आमी कॉम्प्रोमायज करपाक आमी शकना कित्याक सरकारान काही निर्णय घेतले आसा म्हणजे प्रशासनान तांकां हे करून तांकां तेंचें सहकार्य घेवनूच आमकां करचें पडटलें त्या खातीर आमी मुड्डरी पासून देवळा पर्यंत दुकानां लावपाक दिवचें ना ऑलरेडी आमी ती क्लियर केल्लें हेच्या पयलीं बी पूण आतां परत रिपीट करता ती दुकानां लागची ना फक्त आमी प्रशासनाक हें केलां एक रिक्वेस्ट केल्या खंयची की होमखाणांत वयतकूच धोणाक एक रिफ्रेशमेंट जाय पडटा लिंबू सोडा आनी कितें पूण त्या खातीर जे आमचे वडाचे बाटले आसा वडाक होमखाण पडटा तेचे वयले सायडीक सर्वे नंबर 88 आनी सर्वे नंबर 53/2 ह्या प्रॉपर्टीन देवस्थानची प्रॉपर्टी सादारण 45 मिटर आनी 30 मिटराच्या हेचेर एक म्हणजे बाकीचो सगळो जागा ह्या मळा आहा पळय ते मोकळे आसतले त्या फुडें हें आसतलें पुलीस डिपार्टमेंटाचें हें आसतलें कंट्रोल रूम आसतलो आनी त्या खातीर आमी कितें आहा की हें आतां दुकानां हांगासर थाटपाचें सुद्दां पळय म्हणटा न्ही तें आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान परमिशन दिलें कलेक्टर साहेबान परमिशन दिलेंच करून आमी तें थाटपाक ना पूण एक गोश्ट क्लियर करता हांगासर की जोणांक खंयचेच भशेन त्रास समजा दिले ना जाल्यार आमकां पर्याय वेवस्था जोणा खातीर करची पडटली उदकाची जावं आनी कित्याची ती आमी करपाचे आमचे प्रयत्न आसतले आनी त्या खातीर आमी सगळ्या घरांकूय
त्या तेंच्या घराकूय सांगताले की उदकाची वेवस्था कर. आमी कमिटी करतले आनी फक्त कितें आहा देवस्थानच्या फाटल्या भागान पळय आसा न्हू हे सरावंडींग एरिया कंप्लीट मोकळी आसतली. एकूय दुकान फाटलें वयचें ना. जी पयली सर्वे हें आसा पळय प्रॉपर्टी 93/1 थंयसर आमी दुकानांत काही प्रमाणात फक्त वयर पार्किंग आसतलें. म्हणजे खंयचेच भशेन झुंबड जावचें न्हू, गर्दी जावच्यो न्हू, लोकांक त्रास जावचो न्हू ह्या बद्दल आमची भुमिका सारकी प्रकर्शन आमी लोकां फुड्यान मांडटले आनी आमकां लोकांनी सहकार्य दिवचें. कित्याक एडमिनिस्ट्रेशन तुमी आतां पळयता की एडमिनिस्ट्रेशन कशें आवडटा तेंचे फूल सहकार्य आसा की कांय म्हाका दिसता आमी अर्ज केल्या पासून एप्लिकेशन केल्या पासून गव्हर्मेंटाक कलेक्टराक मामलेदार जाला तेन्ना पासून तेंच्यांनी 5-7 वेळा म्हाका दिसता आसा. फक्त एक गोश्ट नमूद करता हांव कित्याक काही लोक दिशाभूल करता लोकांची की धोंडांगांव लोकांनी येवपाचें न्हू म्हणून हें साफ खोटें. सगळ्या धोंडांनी येवपाचें जातलें, लोकांनी पब्लिकांनी येवपाचें. लोक देवदर्शन कोणाकूच आडयल्लें ना. फक्त सिस्टम ह्या पळय ती फॉलो करची जी एडमिनिस्ट्रेशन घालून दिता त्या प्रमाणे. तुम्ही पळयतात GNH.